आर्ट एंड कल्चर मिनिस्टर आसलो पळय तो डिसिजनां घेता तो डायरेक्ट इंटरफियर करून सोदिना आसतलो न्ही आर्ट एंड कल्चराक तुम्ही ते टास्क आणि तुम्ही रिपोर्ट दिलो न्ही टास्क फोर्साचो ते सीएमाक दिलो तेजेर कितें आतां जालें? ना ना आतां सध्या टास्क फोर्साचें जें काम जाल्लें आसा पळय तितून IIT चेन्नई आतां एंटर जाल्लें आसा. IIT चेन्नईचें फर्स्ट इन्स्पेक्शन कला अकादमीन येवन जालां आनी 2 विजीट्स तेंच्यो जातल्यो आनी तेंच्यांनी कला अकादमी ती सारकी म्हणजे जावपा खातीर जे आतां कितें जे फ्लॉज आसा पळय तेजे रिपोर्ट्स अजून आमकां ताणें दिल्ले ना IIT चेन्नई. ते रिपोर्ट येयल्या उपरांत बाबा कशा प्रकारे दुरुस्ती जावंक जाय आनी तेजें मागीर ते एप्रुवल गव्हर्मेंट दिवन मागीर ते जातले. पूण आनी 1-2 विजीट IIT चेन्नईच्यो जावपाच्यो आसा. रिपेर जावचेच पडटले ते कारण ते सारकें ना हें प्रूव जालां सध्या. पहिली कला अकादमी आसली थंय परती जातली वेळ दिसता तुमकां? आमची मागणी आसा पयली आसलेली ताज्या पेक्षा बरी जावंक जाय कारण जर आमी चड पयशे मोडटा आनी आतांचे लेटेस्ट इक्विपमेंट जर थंय वापरता जाल्यार ती आनीक बरी जावंक जाय. सो मंत्र्यान सांगलें तुमकां आतां की तेणी मान्य केलें की त्रुटी आसा म्हणून तेणी मान्य केलें. मंत्र्याक आमी सांगलें ताणें तो म्हणटा आपल्याक अजून कला अकादमी आपल्या कडेन येवंक ना सो आपूण CM कडेन उलयता म्हणून. सो ह्या टायमा भितर जातलें म्हटलं तेणी कितें सांगलां तशें ह्या टायमा भितरूच जावचें अशी आमी इच्छा व्यक्त केली. ना this is a democratic process आनी जें डेमोक्रेटीक प्रोसेसान जें करपा जाय त्या तरेन आमी करतात. फाल्यां आमकां दिसलें आनी आमकां खबर आहा हू इज द कल्प्रीट आमी लाठी घेवन ताका मारपा वचपाक शकना. आमी त्या प्रोसिजरांतल्यान आमकां वचचें पडटा आनी ज्या प्रोसिजरांतल्यान आमी वचपाक सोदतात तांकां आमी वचून मेळटा. एवरी टायम आमी होच उपाय घेवजिला. नाजाल्यार वेगळे उपाय आसतात पूण ते आमकां हाताळपाचे ना. आमकां रायट वेन वचून आमकां जस्टीस मेळपाक जाय. आतां पासून आमी मिनिस्टराक सांगलां जो कला अकादमीचेर अन्याय जाला कला अकादमी सारकी जावचीच पूण ज्या मनशान ह्या कला अकादमीचेर अन्याय केला जो पयसो लोकांचो पयसो हांगा वेस्ट जाला त्या मनशाक कल्प्रीट म्हणून ताका शिक्षा मेळपाक जाय आनी तुमची टेन्युअरा भितर मेळपाक जाय. आनी ताणें आमकां वचन दिलां की प्रॉमीस केलां की आपूण हातूंतल्यान तुमचो हे फॉलो करतलो. इतलेंच न्ही ताणें सांगलां की आपूण 100 आर्टिस्ट गोंयचे आपयतलो आनी तांचे बरोबर CM घेवन बसतलो आनी एक कल्चरल पॉलिसी बरे तरेन परती रिफॉर्म करतलो. खुबशे इक्विपमेंट